मंत्र्यांना तुमच्या आमदारान करपाक जाय. खरेंच बरें दिसता की माझे भाग्य हे अलॉटमेंट आयज जाता ते हांव चेअरमॅन म्हणून आसतना जाता अशें. कारण इतलेंच, जेन्ना तुमकां शिफ्ट केलें हांव 2 वर्साचो आसलो. म्हणजे 1983 तुमकां शिफ्ट केलें हांगासर. म्हणजे हे प्लॉट्स आयज अलॉट करता आनी आयज मेरेन लिटिगेशनान आहले आनी प्रॉब्लम सॉल्व जायनासलो. तुमच्या आमदारान फाटल्यान लागून कंटिन्युअसली मिटिंगेक घेवन म्हाका कंटिन्युअसली हांगासर आपोवन ऑन सायड सुद्धा तुमच्या मदीं व्हरोन तुमच्या मदीं मिटिंग्स घेवन तुमचे डिफिकल्टीज तुमचे इश्यूज कितें आहात ते आयकोन, तशेंच म्युन्सिपालिटीचे आमच्या हावसिंग बोर्डाच्या खंय टेक्निकल लिगॅलिटीज म्हणटात ते खंय तरी वे आउट काडून पेपरवर्क करून हांगा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या लिडरशिपी अंडर हे आयज सक्सेसफूल जाल्ले आसा. आनी खरेंच बरें दिसता की आयज आमी 120 अलॉटीजांक आमी अलॉटमेंट लेटर्स आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हातीन दितात. तशेंच टोटल आहात ते 544, पूण आयज 120 आयज दितात. फेज वायज दितले, कित्याक एकदांच सगळ्यांक दिवपाकूय तितले डिफिकल्ट आहा, पूण फेज वायज दितले. आनी तुमचो आमदार म्हणटा तो अजुनूय आमी ताका यंगूच म्हणटा, यंग एंड डायनॅमीक म्हणटात. त्याचे धडाडी पळोवन आमी खूब शिकतात. म्हणजे तेजे कडल्यान शिकपा सारकें खूब आमकां आज नवीन आमदार म्हणून तो खूब गायड करता आनी प्रत्येक गोश्टीन आमकां आमच्या फाटल्यान आसता. ताका लागून तेचे उतर ते 100% शुअर आसतले. म्हणजे येता ते 2-3 म्हयन्या भितर तुमचे उरलेले अलॉटमेंट्स आहा ते मेळटले. आनी जे फुडें हावसिंग बोर्डा कडल्यान तांकां कितें मदत जाय, हेल्प जाय, डेफिनेटली आसतले. परत एकदा धन्यवाद म्हणटा तुमकां सगळ्यां खातीर, कित्याक तुमचो साथ, तुमचो सपोर्ट ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी फुडली उदरगत जर तुमची करतले, तुमच्या मतदारसंघाची उदरगत करतले जाल्यार म्हाका दिसता हेची म्हणजे माविन गुदिन्हो सरा सारको आमदार तुमकां केन्ना मेळचो ना. हेची फाट सोडू नाका, हेचो हात सोडू नाकात, जर तुमकां खरेंच तुमच्या मतदारसंघाची डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार. धन्यवाद. आज तुमकां महत्व कळ्ळो आसतलो. हिंगा कितलेशी फंक्शन सदांच जाता, पूण एक काम जे आमी सदां भाशणां उलयता, गरिबां वयर काडपा जाय. इंग्लिशीन आमी म्हणटा एम्पावर द कॉमन मॅन, एम्पावर द पुअर पीपल. तांकां हातीन कितें तरी ग्रेस्तकाय खऱ्या अर्थान दिवची. जाल्यार आज हें काम हांव समजता सगळ्यान व्हडलो धन्यवाद आमी दिवपा जाय. तेजे हातांतसून जाता म्हणल्यार आमचे मान्य मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. तशेंच इक्वली डायनॅमीक हांव समजता हावसिंग बोर्डाचे चेअरमॅन बाबजीत आरोलकर. म्हाका खबर आसा हांव हें लिगलायज घरां करपा हावसिंग बोर्डाची कितलेशे वर्सां ट्राय करता. आनी हें ट्राय करतना हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. जुवारी नगर सुद्धा लास्ट असेंब्ली सेशन आहा तेन्ना कितलेच लोकां तेणें लेटरां वांटली. हेच भाशेन तांकां ओनरशीप दिली. आनी थिंगा हांव आमदार आसलो तेन्ना तांकां शिफ्ट हांवेंच केल्ले थिंगा. आनी न्यू प्लॉट सुद्धा दिता तेन्ना हांवें ते लोकांक दिल्ले. म्हाजेर आख्खे गोंयान खूब टिका जाली. हांव म्हणजे भायले लोकांक दिता, गोंयकारां प्लॉट दिना. हे लोक जे भायरसून येयला आमकां लागून कश्ट करता. हांगा चडशे म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्धा आहा ते 30 स्क्वेअर मिटर 50 स्क्वेअर मिटर असले एरियान रावता. म्युन्सिपालिटीचे काम करता, सफाई कर्मचारी आसा, तांकां हांव खरें सल्यूट करता. कित्याक ते आमची सिटी क्लीन दवरता, आमचे गोंय ते क्लीन दवरता. 50 वर्सां पयलीं केन्ना तरी म्हणजे हे काम तुमी सगळ्या जाणांनी सुरवात केल्लें. घडये कदाचित हांव जशें म्हणटा हांकां एका जाग्या वयल्यान शिफ्ट केले आनी हावसिंग बोर्डांतले 50 स्क्वेअर मिटर 30 स्क्वेअर मिटर चडांत चड 100 स्क्वेअर मिटर आसतलो. हाज्या वयर कोणाक प्लॉट दिवं ना. इट इज शिफ्टेड. बांदात ही घरां, तांची घरां तेन्नाच्या सरकारान घडये कदाचित काडली आसतली, शिफ्ट केली आसतली आनी तांकां ह्या जागेर हाडून सोडलें. ह्या जागेर सोडल्या उपरांत तुमी तुमचें घर स्वताच्या कश्टांनी उबें केलें. थोड्या जाणांनी आपले थोडेशे पयशे जे कितें आपल्याक तेन्ना जमताले 5,000 रुपया 10,000 रुपया हाज्या पर्यंत हावसिंग बोर्डाक भरले. जे 40 वर्सां पयलीं 5,000 रुपया भरल्या तेजी किंमत आज कितली जाल्या आसतली हाचो विचार करात.
फर्स्ट अलॉटमेंट जेका हावजींग बोर्डा जेणी घर बांदलेलें तो कोण जर किंवा ती कोण आसत जाल्यार मातसो हात वयर करात. सुरवातीक मातशे उबे रावात. हांव उलयता तें कळोंक ना. जो पहली बार जो उस घर दिया था तब के कोई है फर्स्ट जनरेशन तो खड़ी रहो, उभी राहो, मुद्दामून उभी राहो. म्हणजे हावजींग बोर्डाक तुमकां जेन्ना जागो दिल्लो तेन्ना तुमीच तो जागो हातात घेतलेलो आनी तुमीच तें घर बांदलेलें. बरोबर आहा काय ना? आ हय. हांव हें कित्याक सांगता, म्हाका कळपाक जाय आसलें कारण तेंचें तिसरें जनरेशन आतां सुरू आहा. तुजो भुरगो आसा आनी भुरग्याचो भुरगो आसा. बरोबर काय न्ही? म्हणजे नातू आसा. आ सगळ्यांचे नातू आसात. बसात आता. हांवें कित्याक सांगलें, आरोप करपी खूब जाण आसात. आमी कोणाक तरी भायल्याक जागो दिलो, आमी कोणाक तरी भायल्याचें घर आमी रेगुलरायज करता, हो आरोप म्हजेरूय जाता. हांव हे स्टोरी कळोंक जाय म्हणून सांगता आनी ही स्टोरी लोकांक कळप गरजेचें आसा. हे सगळे लोक जे आसा हे गोंयांत कित्याक आयिल्ले? हय, म्युन्सिपाल्टींतले खंयचे तरी काम करपा खातीर आयिल्ले, ह्या परिसरांतलो क्लिनिनेस मेंटेन करपा खातीर आयिल्लो. ताका कोणी तरी हाडले आसतले, ते कोणी तरी आयले आसतले, बट खरें क्लिनिनेस जर मेंटेन केलो तें जर तेन्ना तेंच्यांनी करूंक नासलें जाल्यार गोंय आयज स्वच्छ उरचें नाशिल्लें. वास्को म्युन्सिपाल्टी जितकें क्लीन आसा तितकें उरचें नाशिल्लें कारण तें काम तेन्ना कोण करिनाशिल्ले. तेंच्यांनी तें कश्ट केल्या, तांच्यांनी तें मेंटेन दवरलां म्हणून तर आयज कश्ट आसा. आनी हें करता आसतना ज्या जाग्यार आसले तेंची घरां मोडली आनी तांकां ह्या जाग्यार शिफ्ट केले. कोणी केले? तेन्नाच्या सरकारान केले. फुडें कदाचित ते लोक आयज आमचेर आरोप करता आसतले तेंची घरां रेगुलरायज करता म्हणून. पण एक म्हणजे त्यांच्या कडल्यान कितें तरी पयशे घेतल्या आनी तांकां ते प्लॉट दिल्या. थोड्यां कडेन रिकॉर्ड आसा, थोड्यां कडेन रिकॉर्ड ना आनी तेन्नाच्या सरकारान थोडे रिकॉर्ड दवरूंकूय ना. कितें 5,000 रुपया आसतले, 10,000 रुपया पर्यंत आसतले, कोणी 2,000 रुपया भरले आसतले. 40 वर्सां पयलीं विचार करात, 40 वर्सां पयलीं पगार तो कितलो आसतलो? म्हणजे त्यांचो मंथली पगार म्हाका दिसता 1,000य आसचो ना, 1,000 सुद्दां आसचो ना. म्हणजे तांकां घडये पर डे 15 रुपया 20 रुपया बीन मेळटा आसतले तेन्ना. म्हणजे त्यांचो म्हयन्याचो पगार, हांवें त्याच खातीर विचारलो, म्हयन्याचो पगार 1,000 आसचो ना, 500 रुपयाच्या सकयलूच आसतलो. 250-300 रुपया बीन पगार आसतलो तेन्ना. म्हणजे तेन्ना तेंच्यांनी कितें ते आतां एकामेकाक विचारूंक लागले, ते आतां विचारूं नाकात, आतां विचारूं नाकात. आतां पगार सगळ्या जाणांक बरो आहा. हे सरकार बरो पगार दिता सगळ्या जाणांक. कमीत कमी 15,000च्या वयर तरी पगार आसा सगळ्या जाणांचो. म्हणजे म्युन्सिपाल्टी वर्कर सुद्दां आसत. आतां तर आमी खूब बरो पगार दिता. आता जवळपास 35 आणि 40,000 रुपया त्यांचा मिनिमम पगार झाला. 35 ते 40,000 रुपया. म्हणजे जो वर्कर कित्याक हांचो मूळ प्रश्न सुटावो म्हज्याच सरकारात केला. त्यांचा पगार वाडोवपाचो म्युन्सिपाल्टीतले काम सुद्धा म्हज्याच सरकारान केला. ताज्या पयलीं आनी कोणी करूंक नाशिल्लें. हेंय काम करपी म्हज्या सरकारान केला. म्हणून त्यांच्या ह्या घराचो विषय, ज्याच्या कोणाचे 30 स्क्वेअर मिटरान घर आसा, ज्याचे 50 स्क्वेअर मिटरान घर आहा, 100 स्क्वेअर मिटरान घर आहा, त्याने आपले घर ग्राउंड+1 काढले, 1+1 केले कारण फॅमिली वाढली ताका तितून रावपाक जाय. म्युन्सिपाल्टीक तेंच्यांनी हाऊस टॅक्स दिवपाचो ना म्हणूंक ना, तेंच्यांनी हाऊस टॅक्सूय दिलो. तांच्यांनी गार्बेज टॅक्स दिवपाचो, ते 21 वर्सां जाले गार्बेज टॅक्सूय दिता. लायटीचें बील ते फारीक करता, उदकाचें बील ते फारीक करता, कोण फुकट रावना. हे सगळे पयशे भरपाचे तितकेय भरता. बट तरी सुद्दां म्हणजे त्याने जे म्हटलें की तांच्या तकलेर एक तलवार आसा. कसली? इल्लिगल म्हणपाची. लोकूय म्हणटा इल्लिगल घरांत रावता मरे तूं. आनी केन्ना तरी कोण तरी कोर्टान गेलो जाल्यार म्हजें घर मोडात काय कितें हो एक तांकां भंय उरता. म्हाजें घर मोडात काय कितें म्हणजे आतां हांव 3 जनरेशनां जालीं, म्हाज्या भुरग्याचो भुरगो आहा, ताका तरी तें घर हे तेज्या नांवार करून दिवपाक जाय किंवा म्हाज्या नांवा वयलें तेज्या नांवार ट्रान्सफर जावपाक जाय. 40 वर्साच्या उपरांत तरी ते जावपाक जाय, ही त्यांची खंत आसली. आनी ते फाटल्या 40 वर्सांक कितलीशीच सरकारां येयली, कितलेशेच येयले लोक आनी गेले, कोणी हेजो विचार करूंक ना. बारीक मनशाचो विचार करपाची सुरवात
ही म्हज्या सरकारात केली की सामान्य मनीस, जो गरीब मनीस, जो अजूनही डेली वेजीसचेर काम करता, तो अजूनही म्युन्सिपाल्टीचे सफाई कर्मचारीचे काम करता, बट तो आता हांगा रावता जाल्यार तेजें दिवपाचें काम, म्हणजे तेजें घर रेग्युलरायज करपाचें काम मुख्यमंत्री ह्या नात्यान म्हाजें न्ही, तो आमदार ह्या नात्यान तेजें न्ही, अरे आमी जशे सगळे बाकीचे रावता. म्हणजे हांव म्हणटा तशें कमला प्रसाद यादव उलयताना उलयले की हय आमी भारतीय पयलीं, मागीर आमी गोंयकार, पयलीं आमी भारतीय आसा आनी तेंचें तर तें हक्काचें घर आसा, आमी कोणी एनक्रोच केल्लें करिना, तेंचें हक्काचें घर आसा. तेन्नाच्याच सरकारान तांकां तो जागो दिल्लो, आमच्या सरकारान आतां दिवंक ना. मागीर तो अधिकार जो तेंचो दिल्लो तो तेंचो रायट तांकां दिवप हें काम आमचें. हितूर हिंदू आसतले, हितूर मुस्लीम आसतलो, हितूर कॅथलीक आसतलो, सगळे आसतले, हितूर गोंयकार आसतलो, कोण तरी भायरसून येयला तो आसतलो, सगळे आसतले, बट तांकां तें घर म्हणजे प्रत्येकाची स्टोरी ही वेगळी आसतली. हांवें त्या खातीर म्हटलां प्रत्येकाचें घर हें वेगळें आसतलें. कोणी तरी डायरेक्टली आपूण तेन्ना रीण काडलां आनी तें घर बांदलां, तें आपलें घर हें आपूण म्हणजे कोणी तरी वस्ती घालून दवरल्या आनी तें घर बांदलां आनी त्या घराचे पयशे फेडीत फेडीत गेल्या. कोणी तरी दुसऱ्या कडल्यान तें घर विकत घेतलां, म्हणजे तेज्या कडेन तेन्ना जमलें ना म्हणून तेणी जे थंय रावतालो ताका थोडोसो बरो पगार मेळ्ळो जाल्यार ताका दुसऱ्याक विकत दिलां. तांची घरां उरल्या, आमकां तांचीय घरां म्हणजे जेका आमी म्हणटा की 544 पैकी जर आयज 120 दिता आसत एप्रॉक्सिमेटली म्हणजे 380 सुमारची घरां, 400 घरां उरता. त्याय सगळ्या घरांक हांव सांगता फुडल्या 4 म्हयन्याच्या भितर तांचे अधिकार तांकां आमी मेळोवन दितले, फुडल्या 4 म्हयन्या भितर. दुसरें, तुमकां कोणाकूच हावजींग बोर्डाच्या पर्वरीच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना. हांवें आमदाराक आतांच सांगलां, आमी ऑफिसूच थोडे दीस आमचे हाडून हांगासर आयदर मामिनाच्या ऑफिसान जाल्यार थोड्या जाणांक बसयता आनी तें डॉक्युमेंटेशन करून घेता. कारण येवंक वचोंक तितके पयशे मोडटले, परत आनी थंय वचून परत डॉक्युमेंट ना, हें हाड तें हाड म्हणपाक नाका. ताका हांगासरूच आमच्या 4 जाणांक बसयता, तुमचें डॉक्युमेंटेशन करून घेता